एल्टन वेळी बसत म्हणटा बोवाड जाला इज वेलकम. आमच्यान ताका बंद करपा जायना, ताका खंय बसत तें बसया. वी हॅव नो इश्यू. आमच्या आमदारांनी काम करून लोकांक दाखयलां, कोणूय येयले म्हूण हांगा प्रॉब्लम ना. आनी गेले ते पावटी सिजन्ड प्लेयर आसलेले आमगे आमदारा ऑपोजीट, तेंकडून तो आमदार जालो. सो आमकां व्हडलें हें ना. तेन्ना आतां ताणें काम करून दाखयलो आहा. पूण आमगे एकू म्हणणें आहा कितें, गिरीश चोडणकर म्हणटा आमकां आमी बसया, उलोवया, एलायन्स करया, सगळें करया म्हणून रावलो. गेले ते पावटी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, सांगपाक गरज ना. काँग्रेसीन 2 पावटी आमगे गोंयच्या लोकांक फटयले, 2 पावटी ते सायडीन वचोन, म्हणजे BJP वचोन. आनी आतां एलायन्स जावचे पयलें आमगे एलायन्स पार्टनर्सांगे म्हणजे एलायन्स करूं सोदता तेंगे ट्रस्ट पयलो उडोवच्या सोदताय. तूं तेका काडा, हिंगा धाडा, आमकां सांगता येता. गिरीश फोन मारून आमगे वाल्मिकी सांगता, अशें रिक्वेस्ट करता तुमी केप्यां आनी कुंकड्यांक काम करनाका म्हणटाय. ओके, आमी अंडरस्टँड जालें. आमी काम आमगे स्लो डावन केलें थिंगा. पूण तो काडा आनी एल्टना हिंगा धाडा, वेळ्ळ्या धाडा, वोसान थिंगा बस थिंगा घुसपा कर म्हूण. हें केसलें तेगे उलोवप, एलायन्स करया. आयज देखून गिरीश आमकां उलोवच्या येयलो ना, तेंय सांगता. उलयता म्हणटा, पूण उलयलो ना आजून. उलयता जाल्यार मेजार बसून उलोवपा जाय, एकमुका ऑपोजीट बसून सार बसून उलोवपा जाय. तें तो आजून तो करपा रेडी ना. आनी म्हणटा एलायन्स करया, एलायन्स. लोकांक फटयताय. उलयता सारको उलया. BJP उडया जाल्यार BJP उडया, सगळे एकठांय जावन उडया. कित्याक कोणा कडेन जायना, एकल्या वचोन उडोवपा नासता BJP. सो आमकां गरज आहा आनी लोकांकली इत्सा आहा. आमी पयलेंय सांगिलां आनी आतांय सांगता, सगळ्यांनी एकठांय जावन BJP डिफीट करया म्हणून. जाल्यार कोतो जाल्यार तुगे पयलीं हें साप आसूं जाय, काळीज साप आसूं जाय. तो चिंत्ता हेका आनी हितूंतल्यान कोता बोलतेंच. सो गिरीशा हांव सांगूं सोदतां, तूं हांगा स्लो डावन कर म्हणटा आनी एल्टना काडा आनी हिंगा धाडा. हें केसो तुगे पॉलिटिक्स आ? सो लोकांनी चिंतूं जाय, हें कितें कोताय ते लोकांक कोण फटयच्या बाय सोले, हें सगळ्या लोकांनी चिंतीत म्हूण हांव मागोतां. आनी शादूर रावचें हे पावटी. वोट मातशें पयलो चोयाय, BJP वचपा भितर कोण तयार आहाय ते ऑलरेडी, वो कोणागे डिलींग जालें ती. देव बरें करूं. तुम्ही एअरलायन्स आजच चांगल्या करतले. आमी उलोवच्या रेडी आहाय न्हू रे एनी टायमू. ते कितले पावटी सांगिल्लें मरे गिरीशाक, यो बसया उलोवया म्हूण आमी. आतां हे 4 दिसा आमी पावना म्हाका कित्याक आमचो सर येयलो आसलोलो, तो आयज गेलो. सांग फाल्यां यो म्हूण सांग, या आय एम रेडी उलोवपाक. मेजार बसोन उलोवपाक कितें जालां. फोनाचेर उलयनाय. एलायन्स कॅनॉट बी फॉर्मड ऑन अ फोन. तूं येयला, त्यो बायलांगे गजाल जाल्यो. पयलीं बायल बायको उलयताले एकठांय मेळोन, बायल बायको मेळना म्हूण फोनाचेर उलयताय. दिसो जाल्यो खबरो. एलायन्स जालें जाल्यार तुमी वेळी सुटपा ना. सिटींग MLA आसा, कितको सोडूं जाता. सिटींग MLA आहाय ते भाशेन आमी तेंकाय सोडले न्हू. इट इज गिव अँड टेक न्हू. एलायन्स इज गिव अँड टेक. इट कॅनॉट बी वन सायडेड. कितले सिटां डिमांड आसतलो. बसून उलोवपा जाय न्हू पयलें सद्या आमी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तयार जावच्या जायो. अरे फाल्यां अमकी सीट येयली, कोणा CM करले, कोण कितें, सगळें पयलीं उलोवप जावचें जाय, मागीर जायना तें. This has to be, that process has to start now. There are so many issues Goa is facing. खंयच्या मुद्द्या वयल्यान आमी मुखार वयतले. 39 इश्यू आहा, मादाया इश्यू आहा, कासिनो इश्यू आहा, भुरग्यांचे अनएम्प्लॉयमेंटा इश्यू आहा, कितले इश्यू आहा. खंयचो इश्यू घेवन आमी मुखार हें सगळें उलोवप जावचें जाय पयलें. सो तें करपाकूच तयार ना जाल्यार जातो कितको न्हू. तो म्हणटा आपण पयलो म्हणटा एक पावटी आपण स्टेटमेंट करता, आपणाक 40 मतदार कॅन्डिडेट रेडी आहाय, आनी एक सायडी म्हणटा एलायन्स करया. हें फकाण जालें. आमचेंय फकाण मरे आनी लोकांचेंय फकाण जालें.